3 केसीस आमचे आमचे डिविजनाचे आमी वर्कआउट केले केसीस. आनी हितून राती आमचे पेट्रोलिंग करता आसतना आमचो PI sub division night round patrolling करता आसतना ताका एक सस्पेक्टेड पर्सन मेळ्ळो आनी तो आशिल्लो मोटरसायकल, ब्लॅक कलर मोटरसायकल भोंवतालो आनी एक अरावंड 3 रातचो तो सस्पिशियस टेम्पला कडेन भोंवतालो आनी टेम्पल थंय एकूच टेम्पल आसा आनी ताजे फुडें रोड वचना. तो पुलिसांक खूब मातसो हो जालो, भियालो भियालो आनी राव म्हण ताका थांबलो. तो थांबलो आनी मागीर ताका चॅक केला, तितून आमकां एक बॅग मेळ्ळें. बॅगान तेजें सगळें चोरी करपाचें सामान तेजें इम्प्लिमेंट आशिल्लें आनी आनी बाकीचे रिलेटेड आयटम जे कितें फोडपाक जाय आपले टेम्पल लॉक हे सगळें फोडपाचें आपलें सामान तेजे कडेन मेळ्ळें आनी थोडे पयशेय मेळ्ळे, चिल्लर जे फंड पेटी जे आमी काडटात ते मेळ्ळे. आनी तेका आमी हाडून फुडें ताका आमी फुडें डिटेल ताका आमी इंट्रोगेशन केलें आनी तो आमकां कळ्ळें की हो भुरगो आसा ताजो नांव ताजो बिश्नोई संतोष रॉय म्हणून आनी हो नेटीव वेस्ट बेंगॉलाचो आनी रावतालो आमचे दोडामार्ग. थंय 20 वर्सां तो दोडामार्गान रावता रेंटेड रुमान. आनी आमी तो ट्रेन चॅक केलो की हो फक्त येवपाक वचपाची वाट आसा ती आमचे महाराष्ट्रा गोवा बॉर्डरान तो सारको चोर वाटी आसा तितूनच्यान तो यो अशें खूब वाट आसा आमकां तितून. तर तेका आमी सगळें फूल चॅक केलें, CCTV check केलें आनी तेजे आमकां थोडे फिंगरप्रिंट जे आमी काडलेले जे चोरी जाले ते तितून आमी ते फिंगरप्रिंट आतां वेरीफाय करतले. आनी हितून आतां सद्या आमचे 3 केसी एका धरतकूच आमचे 3 केसी आमी पुलीस स्टेशन डिफरंट प्लेसीचे केसी वर्कआउट जाले, सॉल्व जाले. तिनूय केसींनी ते आसले सेम पर्सन, सेम पर्सन आमी 100% आयडेंटिफाय जाले. ताजे CCTV फुटेजा वयल्यान आमकां मेळ्ळा तेजे आनी तेजे कपडे घातला, बायक सगळे आमी तेजे ट्रेन करून आमकां सारको तो आनी तेणे कन्फेस केलें. ताजे शिवाय तो आनीक खूब केसींनी तो आपलो इनवॉल्वमेंट दाखयता.